सरकारान कोट्यांनी रुपया मोडून मंगेशी देवळाकडेन वचपाचे मुखेल रस्त्या कुशीक ही वट्ट 58 दुकानां बांदल्यात. मात ही दुकानां बांदिल्ल्या सावन म्हळ्यार वर्स 2021 सावन ती बंदूच आसा. मंगेशीचे फामाद देवूळ गोंयच्या पर्यटन नकाशावेले एक म्हत्वाचो आध्यात्मिक ट्युरिझम पॉयंट. मात अशें हे पर्यटन थळार सरकाराच्या अनास्थेचो हो असो देखावो मांडला. दिसाक हजारांनी पर्यटक हांगा भेट दितात, मात तांकां टॉयलेटी सारकिल्ल्यो मुळाव्यो सुविधाय हांगा उपलब्ध ना. आमचे ट्युरिस्ट येता भरपूर, पण कशें आसा की सुविधा ज्यो आसा न्हू त्यो केल्ल्यो आसा पूण त्यो उपयोग ना. बांदिल्ले आसा बरी टॉयलेट बीन, पूण तितून भितर गेल्यार उदक ना आनी ते सगळे ट्युरिस्टांक पळोवन सगळे भायर येवचें पडटा आनी खंय ते उगड्यार आपले कितें तरी करचें पडटा. टॉयलेट बिलेट दिसाक कितले अंदाज टुरिस्ट येता? सरासरी दिसाक थंय अंदाजे 3-5 हजार तरी लोक येतात आसतले. तरी आसा. सुविधा नासलेल्या कारणान ते ट्युरिस्टांचे हाल जाता आनी आमचे स्थानीक लोकांकूय ते पळोवपाक बरें दिसना. तितून गव्हर्मेंटान हांगसर नजर घालची आनी थंय मातशें कितें तरी उपाय करचो हो ट्युरिजमा डिपार्टमेंटा कडल्यान एक अपेक्षा धरता. हो जो वाठार आसा तो मंगेशचो. हांगा पयलीं मांद्रेश फामाद आसले, हांगा आमी सारकी एकान एक शॉपां मेळिल्ल्या 58 शॉपां आसा, पूण मेंटेनन्स झिरो आनी तांकां लोकांक जाना. आनी लोकां नाशिल्ल्या कारण रातच्यो हांगा भुरगे पार्ट्यो मोठ्या धूम धडाक्यान करता. आतां 21 डिसेंबर 2021 व्हडल्या थाटान हेंच्यांनी इनॉग्रेशन केलें आनी कोट्यांनी पयसो मोडला. फक्त हांगा फॅसिलिटी गावता ते फक्त पार्किंगाक आनी कांयच ना. शॉपां बी पसड उडयल्या. हांगा लोकलांकूय कांय धंदो ना आनी कोणाकूय चलोवपाक दिवना आनी मेंटेनन्सूय कांय ना. हांगां दिल्यार लोक बेकार तांकां तर रोजगार गावता तेवूय ना आनी मेंटेनन्सूय ना. आनी ही घाण जाल्यार ती मातशी निवळ करची म्हणून सरकार कडेन मागता पळय. सगळें पळय टॉयलेट बाथरूम आसा पूण टॉयलेटीन उदक ना आनी त्या कारणान पळय तो कोण उठूंक जाल्यार तो पांच काबार येता पळय हांगा टॉयलेट करता. त्यो घाणी घेता पळय सगळ्या हांगा दिसान कमीत कमी 3,000 तरी येता. सोमराक तरी 5 तरी आसतात. देखून पळय लोकांक कांय फॅसिलिटीज ना. एके वाटेन सरकार आध्यात्मिक पर्यटनाक उर्बा दिवपाक म्हूण आरती घाट आनी स्मारक मंदिर हे सारकिल्ले प्रकल्प उबारपाची घोशणा करता आनी दुसऱ्या वटेन हो असो विरोधाभास. हे म्हणजे दिव्या खाली अंधार अशेंच जालें म्हणपाचें. दी वॉयसा खातीर रिपोर्टर स्वप्नेश च्यारी.